Dio paradistiu Bawino e por bechemis amisogli wantok yung ang sorekta izalew amche intesawang borobor kirit bashen maguya ne Sabio ani Viena Afonso Bismarck ani Rita Afonso Marcos ani Estrelina Daes Lazarus and Linda Pereira Nelson and Shamin Ribeiro Agustinio and Marina Mascarenhas Glenda Mascarenhas, Aloma e Savio Menezes, Avelino Ana Socorrinia Fernandes, Enet and Savio Luis, Abilio e Lotta Pereira, Anchei Pasot Devana, Bagyonta, Ana Civinone in Tancera Shirvad Kalung Maguia. Bapa ce, Aniputa ce, Anipovitratmia ce navi. Amen. Amcha somia Jesu Christaची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुझे सोबे आसू प्रितीच्या भयणी भावांनो व्हडे भोगतेन भावार्थान बोरवाशान आनी संतोसान बरोवन आयज आमच्याच गांवांत भाग्यवंत आनाची परब समारंभूंक ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या अशी इगोज माता जुलायाचे 26 ही परब समारंभता संत आनाच्या जिविता वयर आमकां पवित्र पुस्तकांत कांयच बरयलोले मेळना
पूण सांत जेम्साच्या बरोवपांत सांत आनाची आनी सांत जोकीची खबर आंकवार मोरयेची माय आनी पाय म्हूण बरयलोलें आसा. ह्या बरोवप्याक एपोक्रिफल गॉस्पल म्हणटात. आंकवार मारिया पवित्र सोबेची आवय. आमच्या दर एका क्रिस्ती कुटुंबाची ती आवय. आमची एकल्याची आवय. आंकवार मोरयेच्या शेगुणा वरवीं सांत आना कसली ओस्तोरी आसली आनी आवय आसली ती आमच्यांनी दुबावा विरेत येवजूंक जाता. आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत बोरवासो थिरावया. आयच्या काळार जेन्ना हांव म्हाका देव सोमेस्तांक हे आवडो घेवन मनीस जियेताना समुदायीक बाजूचेर विसर पडूंक शकता. ताकाच लागून पवित्र पुस्तक आमकां उगडास कोत्ता. आमकां देवान एक मुली जियोंक रोचूंक नात. जंय दोग वो तेग देवाच्या नांवान एकठांय येता थंय देव हाजीर जाता. आनी असल्या आमच्या हाजीरपणान वरवीं आमी एकामेकाचो बोरवासो थिरावंक पावता. आयज आमच्या सांत आनांक आमी मान दितना पयल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची आमी देख घेवन मोगान एकवटान जियोन समुदायांत एकामेकाचो बोरवासो थिरावंक ह्या उत्सवीक वर्साक जेजूचो सांगात घेवन नेटान वावरूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान देवाची मोजत आमकां मागुया. बाबा भयणीनो, आयकुल्ले भाशेन आज केरीत भाशेन बागयोंत आनाची परब आमी समोर रमतना आमचो बावाट न्हू सरून तो खोरायन जिवंक आमकां देवाचें उतर सुचयता आनी उलो मारता. ह्या उल्याक कान दिवया आनी हे रितीन फावो ती परी वांटो घेवंक पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सर्वत पुतादार बाबा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो मनीस सांगता मनाची तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वचत बागेवन सदांच सांकवार मारीत सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Ami tuka,
तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवाची शिले तू संसाराची पाकता. आमची वागणूक कर. तू बापाच्या उज्यार बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती ते बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. Praratuja सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या देवा, बागेऊन जोखीक आनी अनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोड एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पावण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बसयलोली सोडवण आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासना. Amen. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. जेजूच्या शिसांच्या जोम्यान भितर सरलोलीं तीं धर्मदूताची शिंकवण घेवंक भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उंड्याच्या मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कोदीन चुकोन आसलीं. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदूतां वरवीं हुस्कोळ विस्मितां आनी कुणां घडटालीं. बाबार्थी सगलीं एकठांय जियेतालीं आनी ताजें सोगलें बागा आसलें. धर्मदूतांचे भिरांतीन पडली ती धर्मदूतां वरवीं हुस्कोळ विस्मितां आनी कुणां घडटालीं. भावार्थी सगलीं एकठांय जियेतालीं आनी ताजें सोगलें बागा आसलें. आपलीं बाटां बिटां तीं विकतालीं आनी ताजो फायदो जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणें बांदतालीं. एकाच मनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत बेतालीं आनी मुंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणान वांटो घेतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पर ताजी संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून हे पुरी जातलो. So
आसलोलो. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. साद्या काळजान आनी तीर भावार्थान गुन्यांवकार अंतस्करणांतली शुद्ध जावंक आनी नितळ उदकान कूड धुवन आमी देवा सोगशीं वचुया. आमी उचात्ता तो बरवंसो तीरपणी सांबाळुया, कित्याक देव आपले बासावणेक विस्वासी रावतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. प्रितीमोग दाखोवंक आमी बऱ्यो पुण्य करूंक एकामेकाक उर्बा दिवंक वावरुया. आमी बरोबर एकठांय जावची. आमचे मोदें संवय आसा ती थोडीं जाणां मोडटात. आमी तशें कोचचें न्हय. परतें जाल्यार जितलो दीस लागीं पावता तितली आमी एकामेकाक घोटाय दिवया. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोवकार. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव कोता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जुदास भायर वेतोच जेजून म्हणलें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवे देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवे मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवे मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुर्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कांय वर्सां आदीं इटालियाक एका बिस्पाक लागून जायतो घडबड जालो. कांय वायट करूंक ना, बरें केलां म्हणून. आनी कितें करता हो बिस्प डॉन टोनिनो बेल्लो? तो युनिवर्सिटीचो एक प्रोफेसर आसलो, पाद्री जावन युनिवर्सिटींत शिकयतालो. आनी जेन्ना ताची नेमणूक जाता बिस्प कसो, एका दिसा बिस्पाच्या पोलासी भायर तोणयेन कडकडटालो एक दादलो ताका दिश्टी पडटा. आनी तो ताका जनेलार लावन पळयता आनी दार उखडून ताका भितर येवंक लायता. आनी हो कडकडटालो तो दादलो ताका सांगता, म्हजे आनीक दोग जाणी इश्ट आसात, ते मातशे पयस आसात,
तांकांय रावूंक जागो ना. कितें करता दोन तोनीनो बेल्लो बीस वेता ताका धाडिना, वेता खंय आसात तो विचारता, तांकां दोगांयकी आपणाच्या पॉलिसीन हाडटा. कितें करता, आपूण जंय रावतालो त्या रुमान तांकां न्हिदोंक दिता. आनी हाका लागून त्रास जायना. तांचे कडेन उलयल्या उपरांत तांकां सांगता तुमी आनी खंयच वचूं नाकात, तुमी म्हज्याच घरांत रावात. जेन्ना लोकांक कळून येता ह्या बिस्पान ह्या वाटसुरांक आपणाचे पॉलिसीन रावंक दिला म्हणून, आनी बेश्टे रावंक न्हय सदांकाल रावंक उचांबळ जाता. सगलो गांव तो डायसीस उचांबळ जाता. कितें बिस्पाचे पॉलिसीन एक घर नासलेल्यांक जागो दिता. आमचे सगळे ते हेरिटेज जी आसा ते पाड करून उडयतालेत, कसले जिवीत जियेतालेत काय म्हणून द्या खबर म्हणटात. आनी इतलो इतलो तो बोवाड जाता. टेलिव्हिजनान बसून ताका टीव्हीर बसून ताचे इंटरव्यू घेवंक ताका आपयतात. आनी दोन तोनीनो बेल्लो अशें म्हणटा, बिस्पाचो वावर कसलो, इगोर्जेन कसले आंगोसरां घालूंक जाय तसलो कलरांचो, इगोर्जेचो पेंट पडटा ओ ना तसलो, हो बिस्पाचो वावर खरेंच आपल्या शेळयांत हुस्को दाखोवपाचो. जरी तो रावया ते भावांक जांकां घर ना ते कोश्टवताले तोणयेन तांकां म्हज्या वसऱ्यांत रावंक दिला, म्हज्या रुमांत रावंक दिला, वायट कितें आसा? मोगाळ भाव भयणीनो, पयलें वाचप आनी आयच्या समोरणमेचो विशय आनी जे आमी आयकलां हेंच आमकां शिकयता. मोग म्हळ्यार हुस्को, आनी हुस्को अदीक करून दुर्बळ आनी ल्हानाव सोय. आनी जरी तर आमचे कडेन एकामेकाचो हुस्को ना, आमचे थंय मोग ना. पयल्या क्रिस्तांवांक हे क्रिस्तांव म्हूण नांव कित्याक पडलें? कित्याक आंत्रियोकेक आसतना कशे भाशेन एकामेकाचो हुस्को ती एकामेका सवय दाखयताली ती दुसऱ्यांनी पळयली आनी म्हणूंक लागली पळयात ते क्रिस्तांव कित्याक एकामेकाचो मोग करतात. पयलें वाचप जें आमी आयकलां हेंच आमकां सांगता कितें करतालीं पयलीं क्रिस्तांवां? एकामेका थंय हुस्को दाखयतालीं, कोणाकूच उणेपण भोगोंक दिनासलीं, कित्याक आपले थंय चडशें आसलें ते दुसऱ्या थंय वांट्टालीं. शिसाच्या पांयां थंय आपल्यो वस्तू दवरतालीं आनी दर एकलो आपआपल्या गरजा प्रमाणे ते व्हरतालीं. मोगाळ भाव भयणीनो, हें जावन आसा खरें क्रिस्तांवपण. जेन्ना आमी आमचो मोग एकामेका सवे हुस्क्यांतल्यान दाखयता, देर इज क्रिस्टियन लिवींग. खरेंच जेन्ना आमी हें उतर इगोर सभा, पवित्र सभा, इगोर सभा म्हणटा न्हय, इगोर सभा लोक फेस्ता दीस एकठांय जालो, नोवेनांनी एकठांय जालो, ती इगोर सभा न्हय. पूण जेन्ना आमी एकामेका थंय हुस्को दाखयता, तांच्या गरजांक पावता आनी गरज तेन्नाय आनी वेळ मेळटा तेन्नाय आमी देवाच्या मंदिरान येता, न्हयच आमची पासत मागोवंक पूण दुसरे पासत मागोवंक, थंयसर इगोर सभा उत्पन्न जाता. The real church is when we gather not just to pray for ourselves, but having lived with care and concern for others, we come to pray for each other. That is the church. हालीं सोंपलेल्या पाप साहेबान फ्रांसिसानूय तशेंच केलें. तुमी जाणात वॅटिकन आतां टीव्हीर सगळे पळयतात न्हू, ते दोन सेंट पिटर स्क्वेअर दोनूय बाजूनी कॉलम्स आसात. ह्या उजव्या वाटेन वॅटिकनाची ऑफिसां आसलीं, वॅटिकन पोस्ट ऑफिस आसलें, जायते पयशे तांकां मेळटाले, ट्युरिस्ट येताले. जेन्ना पाप साहेब एक दीस तो सेक्युरिटी सोडून केन्नाय भायर वेतालो आपली पासोय मारूंक, तो पळयता वॅटिकनाच्या भायर थंयसर बिल्डिंगाच्या पोंदाक कार्डबोर्ड घालून दुर्बळ न्हिदलेले आसले, मेळे आसले, घाण तांची मारताली. परत वेता आनी म्हणटा ही सगळीं ऑफिसां काडात आनी ह्या दुर्बळांक तांकां सफाई करूंक बाथरूम करात. बाथरूम, टॉयलेट, बार्बर पासून थंयसर दवरता ह्या दुर्बळां पासून. मोगाळ भाव भयणीनो, जायती उचामळां जाता परतून. कित्याक पाप साहेबान इतले शेकड्याची बिल्डिंगां ह्या हांकां दिल्यांत दुर्बळांक, ते आमकां कितें दितलीं?
हुस्को. आमचो पापसाय फ्रांसीस आमकां दाखयता कशे भाशेन आमच्यांनी दर एका क्रिस्तांवान जेजूच्या पावलांनी चलोवंक जाय. आनी तो जायते फावट उगडास करतालो. आयज आमचे व्हडांतले व्हड पातोक कसलेंच न्हय. इट्स वन इंडिफरन्स. म्हाका म्हजेंच, दुसऱ्याचें म्हाका पडोवंक ना. आनी जेन्ना हें मन आमच्या मोतीन येता, आमच्या काळजान येता, तेन्ना आमी क्रिस्तांव न्हय. जरी तर आमी बावतिज्म घेतला, आमी बावतिज्माची कृपा विसरल्या. जरी तर आमी दुसरे साक्रामेंतांनी वांटो घेता, तुय कृपा मेळटा ती आमी ती फायद्याक येवंक दिना. कित्याक हांव आपस्वार्थी जाता. आय बिकम सेल्फीश. आय थिंक जस्ट ऑफ माय सेल्फ. आनी थंयसर पवित्र सोबाना. मोगाळ भाव भयणीनो, हेंच करूंक आज देवाचें उतर आमकां उलो मारता. कितें म्हणटा जेजू शुभ वर्तमान, एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. मोगाक दुसरें नांव आसा आनी ताचें नांव जावन आसा हुस्को. कितले फावट आमच्या गांवांत आमची शेजारी आसात न्हू, आमची घरां लागीं लागीं आसात. कितले फावटी आमी आमच्या शेजारच्या घरच्यांक तांचे पासत मागलां गायत ना. आमी एकामेकाच्यो चाडयो, एकामेकाची केस्तांव करता. पूण केन्ना तरी आमी आज आमच्या तेरसान आमच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या शेजाऱ्या पासत मागुया. कितले फावटी आमी हें केलां? गरजेचें चिंतूं. These are simple things but very important things. जरी तर ही मागण्याची हुस्क्याची बुनियाद ना, क्रिस्तांवपण ना. बागयोंत आना तेच आपले धुवेक शिकयता, अंकवर मारयेक हुस्को शिकयता. जेन्ना आज बडवो गाब्रियल येता आनी सांगता तूं देवाच्या पुताची आवय जातली म्हूण गोरवान बरोना, वडवीक घेवन बसोना, आपल्या मावशे भयणी थंय धांवून वेता. कित्याक हुस्को दाखोवंक ती वेता. जे आपल्या आवय थंय बागयोंत आना थंय शिकलोले ते वेव्हारान घालता. शी प्रॅक्टिसीस वॉट शी लर्न फ्रॉम हर मदर. आज मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां दर एकल्याक आमच्या कुटुंबाक हेंच मागुया. जे बरेपण देवान आमच्या काळजांनी वतलां ते बरेपण आमी एकामेकाच्या फायद्याक वापरूंक. आमचे थंय जरी तर आमी बरेपण देवाचें अनुभवलां, आमकां कायदो आसा. कित्याक ते आमच्या वडविकेक लागून न्हय, आमच्या वावराक लागून न्हय, पूण देवाचे कृपेक लागून ते बरेपण आमकां फावो जालां. जाल्यार हो कायदो आसा, बरेपण आमी घेतलां, बरेपण आमी दिवंक. आनी हेंच करूंक आज बागयोंत आनाचे मजतीन दर एकल्या कुटुंबाक, दर एका भावा भयणीक सांतिस्तेवाच्या फिरगोजेचे ही कृपा आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागुया. उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उचारणी करुया. सोत मानता देवाक, सोर्गदार बाबाक, स्वर्गाक आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळ्ळो, आंकवार मडीकांय सोडलो, पोस पिलाताका ताणें कोसले, ताका कुसाळ चडलो, तो मेल्लो ताकांनी किपिलो, तो मेल्या मदीं देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, स्वर्गदूतां त्या बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतरांची मुत्सुकी करूंक येतलो. सोमांता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, हुस्क्यान बरोवन जियेतलीं भाव भयणां आमी जावंक आमच्यो गरजो आनी मागणी बागयोंत आनाचे विनवणेन बापा मुखार दवरुया. जेजूचें सोपण ती सगळी एक जावन हे वेव्हारांत घालूंक आमी वावुरतना आमच्या धर्मीक वडिलांनी पवित्र सोबेन आपलो वावर करतना सगल्यांक बागा घेवन वावरूंक फिरगोस गवळीक सोबे वरवीं आनी दुसऱ्या जोम्या वरवीं एकसाराचे आनी समुदायीक नाते बांदूंक ते वावरूंक बागयोंत आनाचे मोजतीन पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. विश्वासान
आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो भेदभाव करिनासतना मोगाचे एकवटाचे समुदायीक जिवीत जिवंक पोरचेक आदार करूंक भाग्योत आनाचे मोजोतीन तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. आमच्या समुदायेन चुकोन आसतना म्हयन्यांक एक पावटी आमी समुदायाच्या मेळाव्यान वांटो घेवन एकामेकाच्या आसण्यांतल्यान आमी एकामेकाचो बावाड तिरावंक भाग्योत आनाचे मोजोतीन बापाची मोजोत आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. कुटुंबान चुकोन आसतना एकवटान तेसाचे मागणे करूंक एकवटान जेवण शिवन चुकतात तेन्ना एकामेकाक बोगसण्याची वेंग मारूंक एकामेकाच्या सुखान दुखान आमी भागेली जावंक आमचे कुटुंबीक एकचाराचे नातें वाडूंक भाग्योत आनाचे विनोदीन बापाची मोजोत आमी मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. आयज आमचे खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवंक आपल्या प्रवचनांतल्यान आमची नवसोरणी करूंक वावुरतल्या फादर क्लेटनांचेर सुभांग आशिर्वाद भाग्यवंतानाच्या मुजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. पाद्रीपणांची आनी माद्रीपणांची वकासांव आमच्या गांवांत आदल्या वर्सांनी भरपूर उप्रासलोलीं, पूण ह्या आधुनीक काळार हे भाशेन वकासांवां दिसोन आमच्या फामिलींनी पाद्रीपणांची आनी माद्रीपणांची आपोवणी परत उपजोवन भाग्यवंतानाच्या मुजतीन देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. ही परब समयार उगडास कोत्ता सर्गेस लिगोरियो पेरेराचो आनी अप्लोनिया दी सिक्वेराचो, कित्याक तांणी कोपेलाचो जागो आनी सुवात आपलें दान कशें आमकां दवरलें म्हूण. तशेंच उगडास कोत्ता सर्गेस पाद्री आंतोनियो लियांड्रो दी रोजाचो, कित्याक ताणें हें कोपेल नव्यान बांदूंक आमकां दवरलें म्हूण. ताच्या ओतम्यांक सासणांचें सूख फावो कर म्हूण भाग्यवंतानाच्या मुजतीन देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. आयची परब समोरूंक आदार दिलेल्या सगल्या कुटुंबाचेर उपोट बेसांवां आनी कुर्पा दिवंक भाग्यवंतानाच्या मुजतीन देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. दुसरे भाशेन आमी मागणें करुया. आयज तुमची सायडीक कोण आसा ती पळयात, उजव्याक आनी दाव्याक. टर्न टू युअर लेफ्ट एंड रायट एंड सी हूज देर. आनी दोळे धापून आज तांचे पासत मागा.
वचन म्हाका बापा आमकां दोयीन आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, बागयो तानाच्या देण्या खातीर आमी तुजे उपकार आनी दिनवा सांठयता. जे भाशेन आपले दुवेक आंकवार मारयेक तिणें शिताबायन आनी देवाच्या मोगान वयर काडली, तेच भाशेन आमच्याय आवय बापायनी आमच्याय शेपाय शेमायांनी आपल्या नातवांक आपल्या भुरग्यांक देवाचे वाटेन चलोवंक शिकोवंक तांकां उजवाड आनी बोड दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गोजेवंतांक दान उडो आनी सोरो. यादिकाच्या हातान हीं दानां घालून देवा बापाक ती भेटयतना बाग्योन आनाची देख घेवन आमचें जिवीत देवाचे कुशेक सोदांच आयतें आनी आमच्या कुटुंबांनी देवाक फावो तो जागो दितोल्या म्हूण भास दितना हीं दानां काल्तिकायेन बापाक उबारुया. Umyari soria bori Toka bapani rodori Amka dita Jesu bori Amka dita Jesu bori Bapa apsikir kodara Jesus e mastro cosaudi Sobraga kapurgyam tuja Jesus sodaci kuraudi Bapa amchikir kodara Jesus e mastro cosaudi Sobrang kabul yang tuja Jesus sodang cikun raudi Unya ani sorya wangla Kisah mogal Bapa So good of me, the Duga. So good of me, the Duga. Papa amchikir kodana, Jesus e mastro kosaudi. Sobraga kabul yang tuja. Jesus sodaci kuraudi Bapa amchikir kodana Jesus e mastro kosaudi Sobrang kabul yang tuja Jesus sodaci kuraudi बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्गीच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या शुभेच्छा रावा सर्वेस्पर मानून घेवंक. आमेन. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजेचे भोगतेन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कर आनी आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक बसयलोल्या तुज्या सुर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ
जावपारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. मोयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुण्याच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन खोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेया. ही म्हज्या रोगताची कांच. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good pohor gotuya. Somya Shisu Abi Hodoga Tawari Kalchit Lepi Kautit Lepoti Tuvoi Bovane Sorami Dushne Moron Bogota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोडी गुडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केबरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबीचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भागिवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सिमिया आमच्या आदारी गोवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरमो सुदरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीत भाशेन ह्या आल्तारा भोंवतणी एकटोरल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती भागिवोन सुसेत सपुती भागिवोन तोरण दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेलीं एकामेकाक कोरेंच पावतलीं भाव भयणां जावंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा मागुया. बरोबर. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य संवसारांत येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरायकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें दोन दुतांक म्हणे आज ह्या सकाळी आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांतीची कुणां दिवया. संसाराचे पातकातले आमची गागलूत कर, आमची गागलूत कर. देवाचे शेळी, देवाचे शेळी संसाराचे पातकातले आमची गागलूत कर, आमची गागलूत कर. देवाचे शेळी, देवाचे शेळी संसाराचे पातकातले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ओ आसा जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. आमचे सवे आपलो मोग आपणाकूच आपल्या बापाक ओपून जेजून दाखयलो.
ताच्या पावलांनी चलतात आनी हे जेवणान वांटो घेतात ती आमी सुभागी सोम्यातून म्हजे भितरून म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रार म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांगले प्रार्थुया सर्वेस्परा आमचे देवा पविस्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली ह्या जेवणा वरवीं आमी बागयोन आनाचे विणवणेन आमचे जिवीत दिसान दिसोदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुताचे सुचे नांवी आमेन बसुया प्रीतीच्या भावा भयणांनो parochial administrator Father Rosario, Patkul, Father Peter, St. Teresa Convent Sisters, Fatima Sisters, and Kopalaच्या कमिटीच्या नावान सगल्यांक बांगयोन आनाची खुशाल पोरीत परब हांव दिता. दिसनासरीचीं दोन उतरां उलयतना पयले सुवातेक देवाक आर्गां दिता. बागयोन आनाची नोवेना आनी परब शांतिकायेन समारंभूंक फावो जाल्ले देखून बागयोन आना वरवीं ज्यो आमच्यो विनवणी देवाक उबारल्या त्यो पूर्ण जावंक आमी आवडटा. दुसऱ्या सुवातेर उगडास करता आनी दिनवासता सगले पाद्री भाव वेगवेगळ्या इगुर्जांतले नोवेनांनी आमकां मिसाची भेट आनी आपल्या प्रवचनान आमची आत्मीक जिवीत ग्रेस केले खातीर. तशेंच खेरीत भाशेन दिनवासता फॉर द क्लेंडनात
न्हंयच माडयेची राशीवर घालूंक मिसाची पेट समोरूंक तो आसलो, पूण आयज व्हडा दोबाच्यान दोनूय पोरबेची मिसां बलिदानांक समोरूंक आनी देवाचें उतर परगटोवंक फावो जालें देखून. फादर क्लेरन आमचो गांव भाव. पाद्रीपणाची सुमार एक 15 वर्सां वयर तेणें रोमा शारान वावुरला. निकतेंच ताणें आपले पाद्रीपणाची सिल्वर जुबली समोरमल्या. आमी चड खुशी फादर, तर आनीक एक पावट आमची उनुनीट परवीन तुका. देवान तुजेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुका सदांच आपल्या मोगान सांबाळूं. थँक यू फादर and wishing you prosperity in your vocation. ह्या वेळार आमचे आवडे आनिकूय अपोवणी याज्ञिकपणांक आनी मोत्सावी जिविताक आमच्या गांवांत परतून उत्पन्न जावंक. तशेंच दिनवासता parochial administrator Father Rosario and Patkur Father Peter सदांकां साल्व करूंक आनी हेर परबीची तयारी करूंक आदार दिलोल्या खातीर. दिनवासतां सेंट तेरेजा कॉन्वेंट सिस्टर्स आनी फातिमा सिस्टर्स ताणें दिसान दीस क्रिस प्रसाद वांटूंक आदार दिलोल्या खातीर. दिनवासतां नोवेना आनी भाग्यवंत आनाची परब भेटोवप्यांक भगवंत आनाचे समोर मेंग तुमी उदार मनान सवकात दिलोल्या खातीर. भाग्यवंत आनाची विनवणेन देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमचे सगल्या सवरणींक गायोन मंडळ भरपूर उर्बा हाडटा आनी वर्तापरीत करता. तूं एक संगीतकारांक आनी वाजोतना वाचप्यांक तुमी तोकूच घेवन नोवेना आनी परब समजूंक आदार दिलेल्या खातीर देव बरें करूं. दिनवासतां केरीत भाशेन विलियमांक आनी ताच्या संगीत्याक जोझफाक व्हिडिओ कॅमेराचेर आदाराखाल आदार हाजीर आसलेल्या भावांक मिसाची पेट वांटो घेवंक सोंपें केलें देखून. तशेंच दिनवासतां लिगोरियो योरिको आनी फ्रँकसन बिजली जनरेटराचेर फावो केली देखून. दिनवासतां कॉन्फ्रारिया दे सांताना समितीक म्हजे वांगडी ताणें आपलें दान मोण घालून एका मोणान आनी स्वभागिलीपणान सगल्या कार्यावळीन फाटल्या 3 वर्सां कोपलाची चोत्रायेन सेवा केली देखून. सांत आनाचे मजतीन देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर आशिर्वाद घालूं. दिनवासतां तसोच आमचो नितनान चेरोल ताणें डेकोरेट केला आमकां, पूण दिसता म्हाका पावसाक लागून पुरसांवचें करूंक आमी पावच्यो ना. दिनवासतां नेविसाक देवान दिलेले गूण आमच्या कॉपलाच्या सेवेक वापरता देखून. देवान ताका बरी सावध दिवं. तशेंच हेर वॉरंटियर आमकां ह्या दिसांनी आदार दिल्या तांकांय देव बरें करून. कोणाकीय तरी हांव दिनवासांक विसरलां समज तुकाय आमची दिनवास. 2 उतरां समोयतना उगडास करता सर्गेस्त फादर जेराल्ड जॉन डिनिसाचो ह्या परबेक फाटल्या 2 वर्सां जीर आसलो तो आमच्या मदें. ह्या वर्सा आमचेशी ना. मागता सर्गीचें सूख तेज्या आत्म्याक. निमाणें फादर क्लेंडनाक आमची भयण एक ल्हानशी भेट भेटयतली.
सगळ्यांक देव बरें करूं. सगल्यांक बारीकसाणीन ओलिविनान दिन वाचल्या. ताची सुत्रां म्हजीं करून पादवीकाराच्या नांवान फादर क्लेटनाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक भाग्योंत आनाची उनोनीत आनी खुशाल बरीत आस्त्या मुखामळान ही परब आवडटा. हॅपी फिस्ट तुमकां सगळ्यांक. आनी फादर क्लेटनाक आनी एकदां पादवीकाराच्या नांवान दोनी सिस्टरीच्या गोंयदाच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान फादर देव बरें करूं. ओपनिंग आनी क्लोजींग माडी आनी फेस्त तुवें केल्ल्या खातीर देवाचो उपोट आशिर्वाद तुजेर आनी तुज्या वावराचेर मुनियारपणाचेर भाग्योंत आनाचे मोजतीन घालो म्हूण मागता. निमणो आशिर्वाद दिवच्या आदीं हांवूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सदांच हॉलिडेक येता आसतना म्हाका एक वॉर्म वेलकम मेवता. गांवचो हांव म्हणटोच वळखतात पूण तरी आसतना सगळीं बरें उतर दितात म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. एक मागणी आसा आयज फेस्ता दीस. तुमच्या फादरीची सिस्टरीची तांची सगळे हुस्को दाखोवयात. ती आपलो गांव सोडटात, गोंयच्यांक सोडटात आनी पाठयतात हिंगा वेतात. आनी जंय जंय वेतात ते फामील घडोवंक वावुरतात. Actually, it's not their job. Actually, we should try to make them feel at home. पूण ती वावुरतात. So, have a little thought. केन्नाय चिंतात तांचे वाटेन. दिसपोटी मिसां जाली आमकां काम आसोसोर आमी इगोर्जेशी वेता. मागीर फादर कितें कोत्ता, कसो आपलो दीस सादता, ताका रांदलां कोणें ना कोणें तें आमकां हुस्को आसना. जाल्यार केन्नाय गो एंड सी. जेवण घेवन वचत म्हणूना. नो नो नो, दॅट इज द लास्ट थिंग. बट जस्ट से फादर हाव आर यू, डीड यू हॅव अ डे ऑफ रेस्ट. तेंच सिस्टरी जायतो वावर करतात. तांणी व्हडल्या सिटीन वचून आपली इस्कॉलां करूंक जाताली. तरी आसतना सांतिस्तेव एका तेंपार फामाद आसले. आतां सगळे सांतिस्तेव जाणटीच लोक उरला, थोडीं उरल्यात. बट दे आर स्टील सर्वींग. सिस्टर आजिलानूय आमच्या जाणट्याची कॅर घेता. इट्स अ प्रेशस सर्वीस. सो तांची सगळे हुस्को दाखोवयात. दाखयतात म्हणून जाणा. बट इट्स ऑलवेज गूड टू लेट देम नो दॅट यू थिंक अबावट देम. पयलीं क्रिस्तांवां ते कोत्ताले, आमच्यांनी कित्याक करूंक जायना. उबी रावया, देवाचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्योतानाचे मोजतीन सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. पयल्या क्रिस्तांवां भशेन एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी मोगान भरलेलें जिवीत जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. भावा भयणीनो, पुरसांव आमी काडची ना पावसाक लागून. फकत धुंपायतले आनी मागीर ल्हानशें मागणी करतले. Maria, Mãe de Deus, Maria, Mãe de
de Dios. Sadara, Mãe de Deus, Mãe de Deus. Rogai, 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 rogai a Jesus por nós. Bagiota namče pasotvinot i kora. Stato passariam ca famosa cea. Prartuja. सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजाच्या देवा, भाग्योदाना कमोनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताची आवय तुवें केली. तिचो आनी आमच्या जोडेकल्याच्या पुर्वजाचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तिच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बसयलोली सोडपूण आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय. आमेन. Chique